पणजीची म्युनिसिपालिटी जी आसा कॉर्पोरेशन त्यांच्यानी महानगरपालिका ही त्या नगरपालिकेन खरे म्हटल्यार एक समाधानकारकाचे एक काम केला ते म्हणजे तुम्ही पळयला हे हँडिकॅप आसा मनशाक त्या लोकांक वयर चडपाक हे सामके बरें जाता तेंच्यांनी एक 3-4 जाग्याचेर केल्ले आसा हांगा केला त्या सायडीन केला आनी तेवटेन चर्ची कडेन केला हांव लोकांक एक रिक्वेस्ट करून करता हे अशे केल्ले जाग्याक लोकांनी म्युनिसिपालिटी सगळेच करून रावनाका लोकांनी अशी पायप तेजेर दवरचे म्हणून सगळे करून लोकांक येवपाक वचपाक त्रास जावपाक जायना तुमी अशे बायक पीक दवरले जाल्यार लोकांनी ते हँडिकॅप लोकांनी कशे फुडें सरचे आणि हांव परत एकदा पणजेच्या म्युनिसिपालिटीक सांगून करता की तुम्ही सगळ्या कडेन एकच करते पुण्याक उपाय पळयला थंयसर लोकांक त्या फुटपाथीसून लोकांक येवपाक मेळना आनी थंयसर बिल घालून दवरलेले आसा आनी थंय तो हो रॅम्प आसा तो थंय तो करचो जायत्या जाग्यार ह्या रॅम्पाची न्ही गरज फुटपाथाचेर हँडिकॅप जाणटी बायलां जाणटी नेणटे सगळे भोंवत आसता आणि त्यांना ते भोवता त्यांना ते पाय वयर काढून त्यांना त्रास जाता आणि ते पाय वरतले ही सरळ वाट असल्या कारणान लोकांक बरें जाता म्हणजे परत एकदा रिक्वेस्ट आसा लोकांकडे की बायक जी आसा जावं कार आसा तुम्ही त्या रॅम्पाच्या फुडल्यान अशें लावचे न्ही जेणे करून असल्या लोकांक हँडिकॅप लोकांक त्रास जावचे न्ही जे काम म्युनिसिपालिटी बरें करता ताका तुम्ही सपोर्ट करपाचे पब्लिकांनी सपोर्ट करपाची तितलीच गरज आसा हांव परत एकदा मेयराक म्युनिसिपालिटीच्या मेयराक पणजेच्या देव बरें करूं म्हणटा की अशे प्रत्येक जाग्यार रॅम्प कर जेणे करून गरिबांचो तुका देव बरें मॅडम आणीक म्हणल्यार जानेवारीन इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट जावपाचो गोंयान आणखी जे जाग्याचेर अशें जावचें म्हणून तुमकां दिसता तेच सांगता पर्पल फेस्टिवल जो येवपाचो आसा तेतून चड करून हँडिकॅप लोक आसता आनी त्या हँडिकॅप लोकांक फुटपाथाचेर चलपाचें आसा जाल्यार तांकां तो त्रास जाता पाय वयर करून भोंवपाक ते गटर तो वेवस्थीत करता हे जर अशें करून जर वेवस्था केली जाल्यार त्या लोकांक बरें जातलो आनी तो फेस्टिवल बरो जातलो आमच्या गोंयचें नांवूय बरें उरतलो आनी पणजेच्या म्युनिसिपालिटीचें नांव उरता लोकांक प्रत्येक म्युनिसिपालिटीन हे करपाक जाय अशें आमकां दिसता जेणे मॅडम पेडणे सिटी स्मार्ट सिटीच्या अंतर्गत खूप कामां जाता तो ह्या स्मार्ट सिटीन हे बरें काम जालां अशें आय नॉट बरें काम तोखणायेचें काम हे बरें काम आसा जाल्यार आमी सदांच बरें काम केल्लें आसा हेका परमिशन कित्याक घेवपाचें खरें म्हणजे जेन्ना फुटपाथ जाता तेन्ना हँडिकॅप मनशांचो पयली प्रश्न आसता तो पयलीं आसूंक जाय की हे असलें सगळें हेका परमिशनाची गरज ना कित्याक हे अशा मनशाक लागून आमी करता जेका दुसऱ्याच्या आधाराचेर चलपाची जेका संवय आसता तेका जर कोणाचो आधार ना तो बिंदास हेचेर चलोवंक शकतलो हांगा तेका कोणाच्या आधाराची गरज ना ही बरी गजाल तेका परमिशनाची अजिबात गरज ना आणि पणजे म्युनिसिपालिटीन हे केला हे खरेंच तोखणायेचें काम आसा हेका प्रत्येक म्युनिसिपालिटीक अशें गटरा वयर हँडिकॅप लोकांक चलपाक लागून करपाक जाय हे चड गरजेचें